Hi guys, welcome back again on my channel Jason Man. So I was watching news Karachi somewhere in Bicholi. 8 houses got demolished. मानता ते कशें आसा इलिगल बांदलेले या वॉट एवर थिंग्स 2010च्यान कितें ऑर्डर काडलेली या अशें तें हें कांय ना एक सीएमाचे चोरयो लिपोवपाची कृत्य चल्लेली आसा ती त्या गरिबांची घरां तो एक एकटो म्हणटा पळय 40 वर्सां जालीं 30 वर्सां जालीं तशें जाल्यार एक गव्हर्मेंटान हें आसता लॉ आसता जो परिकार आसतना एक ऑर्डिनन्स पास केलेली एक जाग्यार एक 15 वर्सां कोण रावलो जाल्यार घरा पुरतो जागो तेजो जाता आनी म्हाका तरी दिसना ती इलिगल अशी रावता अशी आतां पळय कशें आसा सपोज इलिगल रावता सामकीत खरेंच फॉरेस्टाची जमीन आहा या वॉट एवर थिंग्स अशें कितें आसा जाल्यार गव्हर्मेंटान तांकां दुसरें कितें घर दिवं जाय दुसरें कितें रावपाची जागा दिवं जाय तेन्ना तेंचें सामान काडलें सगळें काडलें की डेमोलिश करूं जाय हरशीं म्हटल्यार गव्हर्मेंट भरपूरशे करोडाचे करोड पयशे वेस्ट करीत आसता अटल सेतू बांदून भरपूरशे गव्हर्मेंटाचे AE डॉक्टर्स ते सगळ्यांची सॅलरी वाडोवन तर तिंकां ते पयशे हें जाता आतां हावजींग बोर्ड्स आसता ते भरपूरशे इलिगल हावजींग बोर्ड्साचे इलिगल ऑक्युपायड जाता म्हाका हो CM सावंत जो चोरता पळय चोर तो चोर रुपया चोरलेलो आहा तेणी PW रिक्रुटमेंट स्कॅमान तो सगळ्यांत व्हडलो कल्प्रीट आसा हांव डायरेक्ट सांगता बाय पर्सनली तेजे बायल 50 लाख मागता आसतना हांवें पळयलां सो हांव ते हेजे उलयतालो कितें म्हणटा ते घरांचे उलयतालो पळय हांव एक गोंयकार आनी हांव एक जल्मी गावडे मूळ गोंयकार म्हणटा पळय तसो म्हाजे तुमी हिस्ट्री सुद्दां वाचा आमचे भरपूरशे एन्सिस्टर कितले 7-8 पिळग्यो हांगाच आसा डॉक्युमेंट्स आसा सगळें आसा मात आमची कोर्टान केस आसा कित्याक ढवळीकर जो येयला पळय घाटी वयल्यांतल्यान तो हांगा इलिगल ढवळीकर विनायक इलिगल हांगा ऑक्युपायड केलेले आहा इलिगल मायग्रेशन केलेलें आहा जे आजिलोन सर्वे केल्लेलो तितून आमचे ते कितें म्हणटा ते तेंची कांय नात हांगा आमचेच आजे पणज्यांची घरां आसा तरी पूण तो ते मामलेदार इतले भरपूरशे पेपर चोरले तेंच्यांनी हे ते केले आनी अशें आतां तुमी म्हणटले म्हाका कित्याक कशी न्यूज केली जाल्यार म्हाका एक फ्रेंड आशिल्ले तिची आवय आशिल्ली मामलेदार तिचे कडल्यान म्हाका न्यूज कळ्ळी म्हाका डायरेक्ट अशी कळ्ळी न्यूज डायरेक्ट तेणी कशे पेपर गायब केले कशे डॉक्युमेंट गायब केले हे ते आतां तेजेर कशें आहा ते पेपरूच डिस्ट्रॉय जाल्लेले आसा आनी एविडन्स प्रूफूय ना सो कोर्टान प्रूव जावपा ना दॅट मिन्स तो रायट अशें सो हांव तेजेर उलयना सो हांव हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टा सुद्दां विचारता लॉ हो सगळ्यां खातीर आसता सपोज 3-8 घरां मोडटा न्ही जाल्यार इलिगल कितलींच घरां नॉर्थ सायडीन बांदलेलीं आसा कितले फिल्म स्टार आसता पॉलिटिशियन्स आसता इलिगल घरां बांदलेलीं आहा इलिगल ब्रायब्स ते दिवन CM सावंता ब्रायब्स दिवन घरां बांदलेलीं आसा तीं घरां मोडा वांगडात आतां तुमकां खबर आहा जुवारीची जमीन 4 आणे जमीन 5,000 कशें म्हणटा 5,000 कोटीची करून विकली ते जमनीन विकून ते प्लॉट केले थंय बाबा एक कितें म्हणटा ते हावजींग बोर्डा दिले तशें तेवूय हावजींग बोर्ड मोडा नॉर्थ सायडीन पर्वरी हांगा थंय भरपूरशी इलिगल बिल्डींग बांदलेली आसा त्यो मोडा करता लॉ जाल्यार सगळ्यांक करा गरीब जनताक प्रेस करून कांय मेळना इन शॉर्ट सांगता वायलन्स तिंकां मागीर पयशांचो जिवाचो हेजो तेजो कांय भंय नासता ते मागीर हातीन हथियार घेता आनी हांव बाय पर्सनली सांगता वायलन्स करून कांय मेळना पूण गव्हर्मेंट तिंकां टॉर्चर करता पळय आयज ते टॉर्चरा खातीर तेंचे अशें सिच्युएशन जावंक शकता द फ्युचर ऑफ आवर गोवन पीपल आर दे इन दीस वर डेंजर बिकॉज दे वूड बी चान्सीस ऑफ दी सिवील वॉर बीन म्हणटा पळय तशें जावपा आसा जेन्ना लोक गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट जावपा आसा तुमी BA LLB सामके 5 वर्सां तुमी एडवोकेट जावन मागीर जजीस जाता हे ते जाता तुमच्याक पळय हांव अशें म्हणना लिटरेचर तुमच्याक चड म्हाका कळटा पूण मनीसपण तुमच्याक चड म्हाका तरी कळटा हांव म्हाजे फाटीं ती कोर्टान केस आयली ताच्या खातीर कोर्टान सुद्दां गेलेलो पळय हांवें बाय पर्सनली पळयला जज फकाणां उडयता हांसता हे ते कोर्टान रिस्पेक्ट आमकां तुमी आतां पब्लीक कॉमन जनता येता थंय तो हांसत जाल्यार इट इज कोर्टाचेर वायलेट करता लॉ हे ते वॉट एवर थिंग्स अशें म्हणटा ते कशें आसता एडवोकेट आसता ते नाका जाल्ले कितें स्टेटमेंट म्हणटा दॅट्स इज ओके आनी मागीर ते सॉरी म्हणटा this is what accepted, this is what is literature you have studied, and what I know by personally whatever this reference there come from British rule, yeah, whatever this outdated rule
सामकें कशें आहा केन्नाचे पयलू सामके केन्ना काळांतले केसीचे रेफर करून तुमी लायक ते जजमेंट पास करता या वॉट एवर थिंग्स. सो हांव हो व्हिडिओ चड वाडयना पूण वॉट एवर दीस हॅपनिंग इन दीस लायक ती बिचोलीम ते सायड ती 8 घरां मोडल्या पळय दॅट इज रॉंग इज रॉंग. आनी ते पुलिसांक घेवन तुमी एवरी टायम ती रॉंग करता पळय. जशें आजगांव घर मोडलं पळय सेम सिच्युएशन थंयूय आसा, फक्त ती खंय तरी गरीब आसा म्हणून तिंकां लायक कोण सपोर्ट करीन थंय. आनी भरपूर जाणांनी गोंयकारांच्या तोंडांतल्यान आयकलां घाटिया घाटिया घाटिया. घाटी हे फिल्म स्टारू घाटी आसता. तो चिरंजीवाल चेडो सुद्दां हांगा रावता पळय गोंयांत तो घाटीच आसा. This is what the situation of Goa. Many of these Bollywood stars having the houses in Goa. This is what I am trying to highlight because all these politicians, all these ruling MLAs 40-40 चोर आहा ते. Thank you for watching. Radhe Radhe. Please share this video as much as you can.